सोम्या तुझ्या मंदिरात येऊन पावल्या, अर्धा स्तुती गावच्या जमल्या. हर्षिता वर्णिता नाव तुझे वाखणता, तुझीच राजवाडकी पदवी महिमा ससना ससना. सोम्या तुझ्या मंदिरात येऊन पावल्या, अर्धा स्तुती गावच्या जमल्या. हर्षिता वर्णिता नाव तुझे वाखणता, तुझीच राजवाडकी पदवी महिमा ससना ससना. हसून गायता सृष्टी रचणारा, वर्णून गायता सर्व द्वेदारा. आनंद महिमा त्रिएक देवा, बापा बुद्धा पराक्लिता. सोम्या तुझ्या मंदिरात येऊन पावल्या, अर्धा स्तुती गावच्या जमल्या. हर्षिता वर्णिता नाव तुझे वाखणता, तुझीच राजवाडकी पदवी महिमा ससना ससना. असा आमची सोम्या मिरडता, ठाकूर भोगसाणे तुझे बघता. चिनी बदलून का शेता, दुर्दिनिया लालेता. सोम्या तुझ्या मंदिरात येऊन पावल्या, अर्धा स्तुती गावच्या जमल्या. हर्षिता वर्णिता नाव तुझे वाखणता, तुझीच राजवाडकी पदवी महिमा ससना ससना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. संदेश भगवंत करीस आयच्या दिसा आमी सर भाव भयणी परी जियोंक आपोवणें दिता. मोगाच्या न्हू, आयच्या फिरगस फेस्ताची दबाजीक देवस्तुती आचार करूंक भगवंत कुर्साच्या मजतीन धन्य देवान आमचेर वतलेल्या सर कुरपे देण्या पासत ताका अर्घस्तुती पाठोवंक ह्या देव मंदिरान जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. आमच्या फिरगस कुटुंबाचो पात्रोन जावन आसच्या भगवंत कुर्साक मान करूंक आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती खुर्साचो पाटलाव करून सर्वांक भाव भयणी म्हण वळखूंक उलो दिता. संवसारांत जियोवचो सर लोक आमची भाव भयणी म्हण वळखून सर्वांचो मोग करचो. तांच्या गरजांनी पावचो उक्तो मनोभाव आमी रुपीत करूंक भगवंत करीस आमकां आदर्श. दिसपडत्या जिणेंत खुरीस घेवन भावार्थान आमी चमकातना हर एकल्या थंय जेजूक पळयोवन भाव भयणी परी ताचो मोग करया. एक कुटुंब जावन येवकरिस्त भेटयतना ह्या बलिदानाचो फळ जावन एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियोंक देव आमचेर ताची विस्तार आशिर्वादा वतो म्हण मागया. खुर्साच्या सावळेन जियेतले आमी देवा थंय आनी आमचे थंय आनी तशेंच एकामेका थंय भाव बदमपणाचो गांच दृढ जावं दी म्हण आमी ह्या बलिदाना वेळी मागया. देवाकर गा दिवंक ह्या आलतरी समोर एक कुटुंब जावन आमी सांगाता जमल्या. भगवंत कुर्सा मरिफात देवान आमचेर जायती आशिर्वादा घाल्यान आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत, तशेंच आमच्या फिरगस कुटुंबांत जायती बेसामां ताणें वतल्यांत आसता. ह्या सर्व कृपे देण्या खातीर अर्गां दिवच्याक आमी हांगासर जमलेले आसा.
आमी सगळीं भाव आनी भयणी म्हणलो संदेश आयच्या दिसा आमी नियाळूंक वेचो जावन आसा. आमच्या दिसपट्ट जिवितांत बेडच्या हर एका व्यक्तीतय सोम्याक आमी देखूंक आसा आनी ह्या मरिफात स्पिरितान आमी भाव आनी भयणी म्हणले चिंताप आटोवन एकामेकाच्या गरजांक पावूंक जाय म्हणलो संदेश आमी आमच्या जिविताक आज घेवचो जावन आसा. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना हे फिरगस कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर सोम्या चावन ही कृपा आमी मागून घेवया. हे मीस आमी फोत तरान भेटोवच्याक आमचें उणेपण वळखून सोम्या लागचें बक्षाने मागया. पातकाची दूख तरुण संगता म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवाड अपराध. त्या बसून भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक समनितावन उबारसो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हीनपण बगचें म्हणून
अगणित जानवायन आनी मोगान तुवें थारायले. हो गोट वळखून तुजो अपरिमीत मोग आमी वाखणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या संगता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या पुता दुबळ्यांचें शीत काडिनाका, गरजेवंताचे दोळे वळयनाका, भुकयल्ल्यांक दुखयनाका, कश्टांत आसल्याक चिडयनाका, निराशन भरल्यांक सतयनाका, गरजेवंतांक दान दिवंक गळाय करिनाका, अडचणेंत आसल्या भिकारेचो तिरस्कार करिनाका, दुबळ्यांक पाट करिनाका, गरजेवंता वयली तुजी दिश्ट काडिनाका, तुजेर सिराप घालूंक कोणाकच अवकाश दिनाका. कित्याक आपूण कश्टांत आसतना कोणीय तुजेर सिराप घालीत जाल्यार ताजो रचणार ताजें प्रार्थन आयकतलो. सभेंत मोगा पात्र जावंक प्रयत्न कर. वडा मुखार तुजी तकली बागाय दुबळ्यांक कान दी. मोवाळ्यान ताच्या नमस्काराक जाप दी. दगद सोंसतल्यांक ताका दगदीतल्यांच्या हातांतलो सोडाय. आनी न्याय करतना कावजे नाका. अनाथांक एक बापाय कसो जा आनी तांच्या आवयक एक दादलो कसो जा. तेन्ना तूं मोहन्नताचो पूत कसो जातलोय. आनी तुजी आवय तुजो मोग करता ते प्रास चड तो तुजो मोग करतलो. देवाचें उतारें. भाव भयणी एकामेका एकवटान जियेतात ते कितले बरें कितले सोबीत. भाव भयणी एकामेका एकवटान जियेतात ते कितले बरे कितले सोबीत. माथ्यारांनी खाडा वयल्यान व्हांवत्या सुगंतेला सारके ते आरोनाच्या वस्त्राचेर व्हांवत्या सुगंतेला सारके ते. भाव भयणी एकामेका एकवटान जियेतात ते कितले बरे कितले सोबीत. सियोन पर्वताचेर देवोन येतल्या हेब्रोनाच्या दुवा सारके ते. थंयसर सर्वेस्पर आशीर्वाद घालता आनी सासणी जिवी दिता. भाव भयणी एकामेका एकवटान जियेतात ते कितले बरे कितले सोबीत. भाव भयणी एकामेका एकवटान जियेतात ते कितले बरे कितले सोबीत. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप.
भाव भयणी परी एकामेकाचो मोग कसो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्यांक विसरा नाकात. कित्याक अशे बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेनासता देवदूतांकच सत्कार केला. बंदेत आसलेलोचो उगडास दवरा. तांचे सेवे तुमी बंदेत आसा म्हूण लेखा. दगदणेक संपडलेलोचो उगडास करा. तांचे वयर आयले बरी तुमचे वयर कस दग येतीत म्हूण चिंता. तुमचे मदें लग्न बेसाक फावो तो स्थानमान मेळो आनी पती पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसूं. कित्याक पोजरेपण आनी प्रतवार आदरतलेची देव झडती करतलो. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लेगीत कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हणलां, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोड घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेश्वरच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भियेवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? तुमच्या धार्मीक फुडाराचो म्हणजे तुमच्या देवाचो संदेश हाडलेलोचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी अखेर केली ते चिंतून पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदा सर्वदा तोच. देवाचे उतार हे देवाचे उद्धार. संतोषाचो दर्यावी वर्धबाचो दिसो संभ्रमाचो सर्वांक उल्हासाचो उपकारा घरला दिसो. आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलुया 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 आलेलू आलेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवच्या खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हणल्यार कोण? जेजू ताका साप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांत तावन येरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातान सांपडलो. तांणी ताचे सगळे नाग आयले, ताका मारन घाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक त्या सुवातेन देंवन वेतालो. ताका पळयोवन तो वाटेचे दुसरेच बागलेक चलतच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय येवन पावलो आनी ताका पळयोवन तोय दुसऱ्या बागलेन सरलो. शेकी ते वाटेन वेतालो एक समारियागार ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळयोवन तो सुरसुरलो.
लागींसर ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जनवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणीं दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें चड तूं करशिताय ते फाटीं येतना हांव तुका फारीक करतां. ह्या तेगा भितर सोराच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हणून दिसता. शास्त्रान जाप दिली, ताची दया केली तो. तवळ जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें. आमी सगळीं भाव आनी भयणी पापा फ्रांसिसान ऑक्टोबराच्या 4 तारखेक सा फ्रांसीस आसिसीच्या फेस्ता दिसा भाव बांदावपण आनी सामाजीक जबाबदारी ह्या विशीं एक विश्वपत्र सगळ्या संवसाराक पाठयलें आनी हाचें नांव इटालियन भाशेन फ्रातेल्ली तुती म्हळ्यार इंग्लीश भाशेक तर्जुमो करतना ऑल ब्रदर्स अँड सिस्टर्स आनी तेंचो कोंकणीक तर्जुमो करतना आमी सगळीं भाव आनी भयणी म्हणल्यार शिर्शिके काल आमकां ते लाभता. मोगाचेनो हें पत्र बरोवंक प्रेरण दिल्लो जावन आसा सा फ्रांसीस आसिसी. कित्याक ह्या संतान ताच्या सगळ्या जिवितांत शिकवणेंत आनी लिखणेंत तशेंच आपल्या जिवितांत सर्व लोकांक भाव बांदावपण जियोंक आपोवणें दिलें मात न्ही, असलें जिवीत तोय जियेलो. आनी पापा फ्रांसीस ह्या संताची देख घेता आनी ह्या विश्वपत्रा मुखांतर सगळ्या परजेक असलो एक संदेश तो दिता. कसलो तो संदेश? आमी सगळीं भाव भयणी म्हणलो संदेश दिता आसतना एक नवें सोपान पळोवच्याक तो आमकां आपणे दिता. एक नवें सोपान पळोवंक, एक नवो दिश्टावो पळोवंक, एक नवें मनशाकूळ बांदून हाडचें येवजन करूंक पापा फ्रांसीस ह्या विश्वपत्रा मुखांतर आमकां विशेष आपणे दिता. कित्याक हें विश्वपत्र ताणें बरयलें? एक 2-3 कारणां आमचे समोर आसात. पयल्यान प्रस्तुत काळार ह्या संवसारांत मनशा मदें विंगडन जालां. हे विंगडन जावंक पुरो धर्मा मदें, भाशे मदें, जात कात मदें, रंग मदें, जायत्या कारणाक लागून असले विंगडन प्रस्तुत समाजेंत आमकां उठोवन म्हणले बरें दिसून येता. दुसरें जावन आसा स्वार्थ आनी राग, मोब मेंटॅलिटी असली कृत्वां प्रस्तुत समाजा मदें जायतीं उक्त्यान दिसून येतात. खुनी, झगडे, अत्याचार आनी जीवघात असले समस्ये आमच्या समाजा मदें जायते सोडूनच आसात म्हणलें एक विषादकारी चिंताप ह्या संवसारांत आमकां दिसून येता. आनी असल्या ह्या काळार भाव बांदावपण आनी मनशा संबंद कितले गरजेचे म्हणलें आमकां समजोवच्या खातीर आनी हो मनशा संबंद नासाच्या वाटेक आनी अंतर करतात असल्या वाटेतावन फाटी हे हाडन एका रितीचें भाव बांदावपण रुता करच्या गरजा खातीर पापा फ्रांसीस हे फ्रातेल्ली तुती म्हणलें विश्वपत्र सगळ्या मनशा कुळाक तो पाठयता. मोगाच्या इश्टानो, आमी हें पत्र विश्लेशण करता आसतना वाचता आसतना कसलो संदेश आमी जियोंक जाय म्हणलें स्पश्ट चिंताप ह्या विश्वपत्रा मुखांतर पापा फ्रांसीस आमकां सांगता. कशें एक काळोखाच्या कुडांत एक ल्हानशी वात सगळें काळोख पयस करन त्या कुडांत सगळो उजवाड बरोवंक शकता गी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतय असलो उजवाड हांवें जायजे म्हणलें चिंताप पापा फ्रांसीस आमकां दिता. आनी कशें हो उजवाड हांवें जावचो? ह्या काळोखाच्या संवसारांत, ह्या काळोखांत भरलेल्या अंधकारांत भरलेल्या समाजा मदें हांवें आनी तुवें एक क्रिस्तांव जावन क्रिस्ताक वरता आसतना कसो तो उजवाड जायजे म्हणलें स्पश्ट चित्रान आयच्या सुवार्थेंत बऱ्या समारगऱ्याच्या ओपारे मुखांतर आमी समजोवंक शकता.
आमी ही वपार जायते पटी आयकल्या आनी हाच्या वयर जायतो नियाळ केल्लो आसा. आमी पळोवंक वेता हांगासर 3 कालेतीचे व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटात. पयलो जावन आसा तो सोर. आतां हो सोर कोण, तो कित्याक थंयसर राखून आसलो आमकां सारकें कळीत आसा, पूण कोण म्हणलें कळीत ना. तो व्यक्ती कोणाक म्हणी घायून मारन ताचें कितें आसा तें सगळें लुटून आपणाचें जिवीत जिवंक जाय म्हणलें स्वार्थी रितीचे चिंता पाठोवन तो थंय राखून आसलो. आनी तो कितें करता, त्या वाटेऱ्याच्या त्या व्यक्तीक धरता, ताचें सगळें तो वोडून काडटा, ताका अर्दो जीव थंयसर सोडून वेता. सबार पोटी स्वार्थ खातीर असले चिंतपाची जे व्यक्ती आमच्या समाजांत आसात म्हणल्या चित्रान ह्या सोर म्हणल्या व्यक्ती मुखांतर आमकां आमी समजता. आनी हाणें कितें केलें, आपल्या स्वार्था खातीर पेल्याक लुकसाण केली आनी हाचे मरिफात सगळें म्हाका जाय म्हणलें स्वार्थी चिंता आटोवन तो मुखार गेलो. दुसरो व्यक्ती कोण, दुसरो व्यक्ती जावन आसा थंयसर आमकां पळोवंक मेळचो तो याजक आनी लेवीत. आतां हो याजक आनी लेवीत कोण हे जावन आसात जुदेव धर्माचे याजक आनी लेवीत. आनी हांणी कितें करूंक आसलें, हे त्या वाटेर कित्याक गेले आनी हे वाटेर सोलोन वचे खंय तांणी एक देवाळाक वेचे. आतां आमी समजूंक जाय, एक याजक लेवीताक शीद वचोन देवाळांत बली भेटोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार जुदेवा मदें याजक जायते याजक आसले आनी हे बली भेटोवचो वावर करी जाय जाल्यार, ती सेवा करी जाय जाल्यार तांकां 20 एक रिवाज आसली. देखून त्या दिसा त्या देवाळांत थंयसर ती पवित्र बली भेटोवंक त्या एका याजकाक विसरून काडलें. आनी हो याजक कितें करता, वेळार हांवें देवळाक पावत जाय आनी म्हजी पवित्र करणी कितें आसा तें हांवें करूंक जाय म्हणलें चिंता पाठोवन तो त्या वाटेर गेलो. वाटेर वेता आसतना थंयसर एकलो पडलोलो व्यक्तीक तो पळयता, पूण त्या व्यक्तीक तो आपणूक वचना. कित्याक म्हळ्यार सुदेव चिंतपा मदें याजका मदें एक चिंतप आसलें की आनी एका व्यक्तीक बली भेटोवच्या पयलें हांव आपडलें जाल्यार हांव अपवित्र जाता, हांव भ्रश्ट जाता. तो पडून आसलेलो खंयच्या धर्माचो खंयच्या कालेतीचो व्यक्ती कळीत ना. आनी जर तर एक याजक जावन उंचल्या धर्माचो व्यक्ती जावन हांवें जर तर त्या व्यक्तीक आपडलें जाल्यार हांव भ्रश्ट जाता, हांव अपवित्र जाता. आनी जर हांव अपवित्र जालो हांवें देवळाक वचून बली भेटोवंक जायना. आनी देखून तो याजक आनी लेवीत हे दोगूय कितें करतात, हे दोगूय व्यक्ती त्या पडोवन घायून आसलेल्या व्यक्तीक थंयच सोडटात आनी मुखार तांची वाट पळोवन त्या देवाळाक ते वेतात. तिसरो जावन आसा आमकां पळोवंक मेळचो बरो समारियागार. हाका कित्याक बरो समारियागार म्हूण आमी उलयता, कित्याक म्हळ्यार ताणें गरजेक पावलें, त्या व्यक्तीक पडून आसलेल्या व्यक्तीक तो गरजेक पावलो. हो जुदेव न्हय, जुदेव धर्मा भायलो व्यक्ती. तशें म्हळ्यार हांगासर कितें जाता, त्या पडून आसलेल्या व्यक्तीक तो उखलता, छत्राक व्हरता आनी त्या व्यक्तीक गरजेक पावता. आतां आमी चिंतूंक पुरो हो समारियागारान बरें केलें, जावंक पुरो हो बरो समारियागार बरो व्यक्ती म्हणून, वय तो बरो व्यक्ती. पूण आनेक कुशीन पळोवंक गेलें जाल्यार ताणें एका रितीन रिस्क काडून गेलें, खंय रिस्क वा पंथावान ताणें काडून गेलें. आतां चिंत्या तो पडून आसलो व्यक्तीक तो समारियागार उखलता आनी छत्राक व्हरता आसतना वाटेर खंय म्हणी हो व्यक्ती मरण पावलो जाल्यार, गायोन आसलो व्यक्ती मरण पावलो जाल्यार त्या मरणाक हो समारियागार कारण जाता, तो सोर न्हय. कित्याक ह्या व्यक्तीच्या हातांत ताचो जीव गेला आनी तशें म्हळ्यार हाका हाणें ताचें खुनी केल्या म्हणून हाका कश्ट वा शिक्षा मेळोवंक साध्यता आसा. तसल्या एका परिस्थितींत, असल्या संदिग्ध परिस्थितींत हो समारियागार कितेंय जावं दी आपूण फुडें सरता म्हणलें देख घेवन तो त्या व्यक्तीक उखलता आनी छत्राक व्हरता आनी ह्या मरिफात त्या व्यक्तीच्या गरजांक तो पावता. मगच्या इश्टानो, बरो समारियागार आज हांवें आनी तुवें जाय. कित्याक पापा फ्रांसीस भाव बांदवपणाचे जिवीत जिवच्याक हो बरो समारियागार आमचे मुखार एक दस्तावेज जावन दवरता. 2 मोठे गणितां तुमचे मुखार हांव दवरता. पयलें जावन आसा दशरथ मांजी म्हणल्या त्या व्यक्ती विशयान. हाच्या विशयान तुमी आयकलां सांग पुरो, एक पिंतूर, एक मुवी समेत ह्या व्यक्ती विशयांत आयिल्ली. बिहाराच्या एका ल्हानशा हळ्ळेंत जल्मल्लो हो व्यक्ती आनी हो व्यक्ती 1939 इस्वेंत जल्मल्लो, ल्हान व्हड जाल्लो आनी उपरांत एका खल्लीद्दलो करच्या त्या कंपनींत थंयसर तो दिसपट्टे ताचो वावर करनासलो.
आनी ह्या व्यक्तीक लग्न जालें. पाल्गुनी देवी म्हणल्या एका स्त्रिये लागीं लग्न जालें. आपल्या कुटुंबा जिवीत थंयसर तो जिवन आसलो. आनी एक दीस फरमाशेन ताची पतीन हुशार नासतना जाता. तिच्या पांयाक एक व्हड गाय जाता आनी निमाणें सुश्रुता घेवंक जावंक ना देखून ती स्त्री त्या गाये वरवीं आनी इतर पिडे मरिफात ती मरण पावली. सुश्रुता घेवंक अवकाश आसलो. त्या हळ्ळेतावन त्या फर्स्ट एड सेंटर प्राथमीक आरोग्य केंद्राक थंयसर येजे जाल्यार मस्त वाट आसली. लगभग 50 आनी 5 किलोमिटर पयशिल्ली ती वाट. आनी वाट समकोवंक येवंक ताका साध्य जालें ना. कित्याक आतांचे बरी वाहनां आनी सवलत थंयसर नातल्यो. कित्याक तसली एक हळ्ळी ती. आनी हो व्यक्ती कितें करता, त्या पतीन एक थंयसर सोमा शुश्रुता मेळोना. निमाणें ही मरण पावली देखून आनी मुखार म्हज्या हळ्ळेंत अशें जायनजो म्हणलें चिंताप तो आटयता. आनी तो कितें करूंक शकता, त्या हळ्ळे मदें आनी त्या शहरा मदें एक व्हडलो गुडो आसलो खंय. लगभग 360 फिटीचो उबारायचो एक गुडो आसलो खंय. आनी हो गुडो तो एक इरणे आनी सुतें घेवन त्या गुड्या मदें एक वाट करूंक तो आरंभ करता. 1960 इस्वेंत ताणें हो वावर आरंभ केलो. आनी 1983 इस्वेंत लगभग 22-23 वर्सां उपरांत त्या हळ्ळे मदें आनी त्या शहरा मदें एक वाट तो तयार करता. 50 आनी 5 किलोमिटर पयस आशिल्ली ती वाट केवळ 15 किलोमिटराची वाट तो ताच्या एकल्याच वावरा मरिफात त्या हळ्ळेच्या लोकां खातीर तो तयार करता. आनी ह्या मरिफात त्या हळ्ळेच्या लोकांच्या जिवितांत एक बरो समार्यागार तो जाता. दुसरो दृश्टांत, तुमी अक्षय ट्रस्ट म्हणलो एक संस्था आयकला सांग पुरो. तमिळनाडूच्या मदुरई चेन्नई थंयसर त्या गांवांत हो आजुनी हो संस्था चलोवन आसा. आनी ह्या संस्थेचो मालक जावन आसा नारायण कृष्णन म्हणलो व्यक्ती. आतां हो नारायण कृष्णन कोण, तो तमिळनाडूंत जल्मून वाडलो आनी ताच्या उपरांत एका 5 स्टार हॉटेलांत तो शेफ वा प्रमुख रांदपी जावन आपलो वावर करनासलो. आनी हो व्यक्तीक ताच्या रांदपाच्या रुचीक रांदपाक लागून ताका प्रमोशन जावन स्वित्झर्लंडांतल्या एका 7 स्टार हॉटेलांत प्रमुख रांदपी जावन प्रमोशन जालें. आनी प्रमोशन मात्र न्ही, ताका जायते बिरुदां आनी प्रशस्त्योय लाभल्यो. आनी हो तसो वावर करच्याक तो स्वित्झर्लंडाक वेचा आपल्या तायारांत पडून आसलो. आनी एक दीस कितें जाता, हो व्यक्ती मार्गादेगेर त्या चेन्नईच्या एका मार्गादेगेर चलोवन वचून आसलो खंय. आनी वचून आसतना फरमाशेन ताची दिश्ट एका कुशिल्ल्या जाग्याक पडटा. आनी ह्या जाग्यार जायते मेळ्ळेपरा खाड नोडयल्ले, डंपिंग यार्ड म्हणटा आमी. आनी थंयसर जायती कुसाडाई, सुणी आनी खालेपरा आसले. आनी असल्या कुसाड्याच्या जाग्या मदें एक मलगडो व्यक्ती बसून आसा, एक भिकारी बसून आसा. सारके वस्तूर ताच्या आंगार ना आनी सारकें खाण पिवण नासतना सुकोवन बारीक जावन गेला. आनी हो व्यक्ती कितें करनासलो, ताका भूक लागून आसा. ताचे लागीं खावंक म्हणलें कितेंच ना. आनी निमाणें तो व्यक्ती कितें करता गे म्हळ्यार आपल्यान केल्लें तें मेळ्ळें ताच्या पोटाच्या बुकेच्या आकलासाक तेंच ताणें केलें खंय. आनी हें पळयल्लो तो नारायण कृष्णन कितें करता, फाटीं आपल्या घरा वेता, ताच्या कामाक तो रेजिग्नेशन दिता. आनी उपरांत थोड्यांच्या सहकारान म्हणलें बरी अक्षय ट्रस्ट म्हणलो एक संस्थो तो आरंभ करता. आनी आजून आयच्या दिसाक म्हणसर हो संस्थो थंयसर आसा. आनी हर एक दीस सकाळीं दनपारां सांजेचे धर्मार्थ जेवण हर एक व्यक्ती लगभग दिसाचे 400 लोकांक थंयसर आसले त्या बुकेन वळवळच्यात आसल्या भिकाऱ्याक हर एक दीस म्हणलें बरी तो तें जेवण खाण तांकां दिवनूच आसा. मोगाच्या इश्टानो, बरो समार्यागार आज हांवें आनी तुवें जावची गरज आसा. कशें हांवें आनी तुवें हो बरो समार्यागार जावयेत. आज पयल्यान पयलें हांवें म्हज्या पेल्याक म्हजो भाव आनी भयण म्हणलें चिंताप आटोवन स्विकार करचें तसलें एक मानवभाव वृता करची गरज आसा. आमी सगळीं भाव आनी भयणी, पापा फ्रांसीस स्पश्ट रितीन सांगता कशें हांव तूं आनी भाव आनी भयणी जाता. हांव आनी तूं एकाच पवित्र सभेचे सांदे, हांव आनी तूं एकच बावाटतो सारता, हांवें आनी तुवें एकच पवित्र स्नान घेतला, हांवें आनी तुवें आराधन करचो देव तो एकच देव. आनी तशें म्हणटा आसतना म्हाका भेटचो हर एकलो व्यक्ती तो देवाक
देवाचे रुपणे जावंक पावता आनी ह्या खातीर हांव आनी तुमी हर एकलो भाव आनी भयणी. हांव आनी तूं म्हणटा आसतना केवळ म्हज्या धर्मामध्ये मात्र नाही, बगार म्हाका वाटेर भेटच्या हर एका व्यक्तीमध्ये त्या सोम्याक हांवें देखूंक आसा म्हणलें सत आज हांवें आनी तुवें रुता करची गरज आसा. जीन पॉल सार्त म्हणलो एकलो तत्वशास्त्री, आनी तत्वशास्त्रान एक नाटक बरयलां मस्त वर्सां पयलें, आनी त्या नाटकाचें नांव जावन आसा नो एक्झिट म्हणून. नो एक्झिट ह्या ड्रामांत तें ड्रामा भोव व्हडलो ड्रामा तो, आनी त्या ड्रामांत निमाणें तो एक अशें चिंताप लोकांक दिता, द अदर इज अ हेल्प. आनी एकलो म्हज्या जिवितांत यमकोंड. हें वैगी, हें सतगी. आनी एकलो म्हज्या जिवितांत यमकोंड जावंक साध्य आसा गी. कित्याक तो यमकोंड जाता? जावंक पुरो एक ल्हान करण्यो ताच्या मरिफात जाल्यात, म्हाका बेजार आयजला, म्हाका दुखलां, देखून तो जावंक पुरो यमकोंड. पण सगळे म्हज्या जिवितांत म्हाका भेटचो हर एकलो व्यक्ती यमकोंड जावंक साध्य आसा गी. जर हांव तसले चिंताप आटोवचे प्रयत्न करता जाल्यार म्हाका भेटच्या कोणाय व्यक्ती ते सोम्याक हांवें देखूंक जायना. जर हांव सोम्याक देखचे प्रयत्न करिना जाल्यार आनी एका व्यक्तीक हांव स्विकार करूंक साध्य जायना. ह्या समाजेंत, ह्या अंधकार बुडलेल्या समाजेंत हांवें आनी तुवें बरो समार्यागार जावची गरज आसा. हांवें आनी तुवें तो जळटो दिवो जावची गरज आसा. हांवें आनी तुवें उजवाड हाडूची गरज आसा. आनी हे उजवाड हाडूची गरज कित्याक म्हणलें पापा फ्रांसीस स्पश्ट सांगता. कित्याक म्हळ्यार जर हांव आनी तुवें भाऊ भयणी म्हणलो बांदवपण रुता करची प्रयत्न करिना जाल्यार मात्रशें साध्य जाता. जर हांवें साध्य केलें जाल्यार वांटे करचें, हांवें असलें एक मुखेलपण काडूचें साध्य केलें जर खंडीत जावन समाजांत बदलावन हाडूंक साध्य जाता. मात्र न्ही, म्हज्या जिवितांत हांवें एक बरो समार्यागार जावचें साध्यता सडीत आसा. देखून पयल्यान पयलें म्हाका भेटच्या हर एका व्यक्तीक हांवें भाव आनी भयण म्हणलें स्विकार करचें गरजेचें. दुसरें जावन आसा त्या स्वराच्या चिंतपा परी हांव म्हाका म्हणलें म्हजें स्वार्थी चिंताप आज देखीन दवरची गरज आसा. प्रस्तुत समाजांत यूज एंड थ्रो म्हणलें एक मेंटॅलिटी सडीत रितीन आयला म्हणटा पापा फ्रांसीस. यूज एंड थ्रो, वापर आनी उडय. आमकां याद आतां प्रस्तुत काळार हर एक संगती यूज एंड थ्रो इजी जातात. कित्याक ते रिपेरी करीचे म्हणना, ते मागीर दवरीचे म्हणना, काडून उडयल्यार जालें. मनुष्य संबंधा मदें यूज एंड थ्रो साध्य आसा गी? हें साध्य जायना. कित्याक म्हाका भेटचो हर एकलो व्यक्ती म्हजो भाव आनी भयण म्हूण जाता जाल्यार हांवें आनी तुवें वापर आनी उडय संस्कृती रुता करूंक साध्य जायना. आनी साध्य जावंक नजोय म्हणलें चिंताप पापा फ्रांसीस स्पश्ट रितीन आमकां सांगता. देखून आमचे मदें राजी संदनाचो मानोभाव गरजेचो. आनी ताच्या भायर विशेष रितीन सोम्याक हांवें देखच्या मुखांतर असलें एक चिंताप, स्वार्थी चिंताप हांवें पयस करची गरज आसा. तिसरें जावन आसा सेवेचो मानोभाव रुता करचें. सेवा कसली? ही सेवा त्या दशरथ मांजीन केल्ले बरी जावंक पुरो, त्या नारायण कृष्णान केल्ले बरी जावंक पुरो, त्या मदर तेरेसान केल्ले तसले जावंक पुरो, वा आमच्या समाजांत जायते इतर व्यक्ती असले एक ल्हान व्हड सेवा करते आसा तसले सेवा जावंक पुरो, वा आमच्या सोम्यान म्हज्या आनी तुज्या क्रिस्तान केल्ली तसली सेवा जावंक पुरो. म्हाका भेटच्या हर एकल्या व्यक्ती ते एक कितेंय ल्हानशी करणी आसा करचे प्रयत्न हांवें करीचे ते चिंताप आज परत रुता करची गरज आसा. स्वार्थी चिंताप पयस करचें आनी असले चिंताप पयस करच्या मुखांतर सेवेचो मनोभाव रुता करचें तसलें एक बरें चिंताप आटोवची गरज आसा म्हणलें पापा फ्रांसीस आमकां समजयता. देखून मोगाचेनो खाकुळटीचे पांय, समजणेचे दोळे, मोगाचें काळीज आनी सेवेचे हात म्हाका आनी तुका ह्या संवसारांत एक बरो समार्यागार जावंक आदार दिता. आनी तेच परी हांव आनी तुमी भाव आनी भयणी म्हणलें एक बरें चिंताप रुता करूंक कुमोक करता. देखून आज आमी भगवंत कुर्साक मान करन आसां, फिरगस फेस्ताचें आचरण करन आसां आनी ह्या दिसा हो संदेश हांवें आनी तुवें स्विकार करचे प्रयत्न करया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत असल्या बऱ्या मानोभावान, भाऊ भयणी बळ्या मानोभावान जियोंक आनी ह्या मरिफात ह्या संवसारांत भेटच्या हर एका व्यक्तीक थंय हांवें आनी तुवें बरो समर्यागार जावंक, हांवें आनी तुवें क्रिस्ता बरी बरो उजवाड जावच्याक हे युकरिस्ताचें बलिदान आम्हा सोमेसांक आदाराचें जावं दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी. उबी रावया. त्रिएक देवातें आमचो बावाटो सारया संगता म्हणया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रचणाराक,
आनी जेसू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संबोलो ओंकार मरयेतां सल्मालो पांच पलती कालतने कोस असले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिवेनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जिवनपण सस्ताचें जिवीत आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आमकां तो सदांच आयकता आमच्या गरजांक तो पावता ताचे मुखार आमची प्रार्थना आमी उबारया. बापा पवित्र सभा म्हणले कुटाम सोलोन व्हरच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक तशेंच तुज्या मणयार्यांक मोगा सेवेच्या स्पिरितान भर. सर लोकांक भवार्थान सांगाता दवरूंक जाय आसची कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता. जबाब बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राजकीय तशेंच सामाजीक फुडाऱ्यांनी देशाच्या सर लोकांक भाव भयणी भाशेन वळखून तांकां दिल्लो अधिकार जबाबदारेन गळसूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा पवित्र कुर्साक समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगोजीचो वडील जावन आमकां मार्गदर्शन दिवचो आमचो विगार मानादीक बाप विन्सेंट कुवल्लेचेर ब्रदराचेर धर्म भयणींचेर तुजी विंसणार आशिर्वादां वोत आनी तांकां कुडी आत्मेचे भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता. विविध पिढ्यान कश्टांच्या आमच्या भाव भयणीक तूं राख आनी सांबाळ. तांची सेवा चाकरी करतल्याक तुजो आदार दी. तांची कश्ट पिडा सिडा सोसूंक जाय अशी कृपा आनी धैर्य तांकां दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या बरेपणाक वावुरच्या सर संस्थेच्या सांद्यांनी फिरगज बांदून हाडूंक माया मोगाच्या स्पिरितान जियोन तुजे खरे साक्षी जायशे कर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. उदार मनान दान दिवच्या सर दानीचेर तुजी विसणार आशिर्वादा घाल. तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. मौन रावन आमच्यो इतर गरजो समय मुखार आमी हाडया. आमच्या कुटुंबाच्या संद्या खातीर परगांवांताच्या संद्या खातीर आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर आमची प्रार्थना आमी उबारया. बापा दयाळा ही मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां तुवें आदार दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आमी सगळीं भाव भयणी म्हणलो संदेश आमच्या जिवितांत आमी रुता करूंक आनी ह्या मरिफात ह्या समाजेंत अंतकर बडलेल्या समाजेंत हांवें आनी तुवें हर एकल्यांनी बरो सामर्यागार जावंक जाय म्हणलें चिंताप तुवें आमकां आयच्या दिसा दिलाय. हें जिवीत आमी जियोवच्याक हो संदेश आमी स्विकार करच्याक आमची काळजां मनांत उगड. तुजे मुखार बोवाडतान आनी खालतेपणान आमी समर्पिल्ली आमची मागणी इरादे ते सांवात स्विकार कर. आमच्या दिसपडट्या जिवितांत तुजें संगतपण सदांच आमकां दी. हे प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तुझ्या भुरग्यांनी मोगाळ
केलो मोगा साक्षालो मोगाची बिची फुलो दिलो नको वासो वायटांगासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगार भेटोसो गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान तुका गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान तुका जिविताची सा बाबा तुका भेटोवन दिता जिवीत पेले सेवे पडा मोगान समर्पिता मोगान आमकां भर भूतपूर्वेची सर वेचिक्या भुरग्याची जी नंदन कर मोगान आमकां भर भूतपूर्वेची सर वेचिक्या भुरग्याची जी नंदन कर नको वासो वायटांगासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान तुका गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान तुका नको वासो वायटांगासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो म्हज्या मोगाचें आमी भेटोवचें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें आमच्याक मागया देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचे बोक्साने जोडून घेतले हिंस बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सर्व पातकांतले आमकां नितळ कर आनी एवढ्या पवित्रायतेन आमकां उबार म्हूण विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची खाळसो उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व खाळे आनी सर्व तै आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार तूं करूंक तुवें थारायलें रुखांतावन मरण उपसलें रुखांतावन जिवीत उपसाचें रुखा वरवीं देंवसार सैतेवंत जालो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतेवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान
पापा करोस पवित्र आनी सगळे तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परसात समय तसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जातास ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारुफतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडत सुगुठ परगटुया. बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी खाळसाण हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताची कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी सांवक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभगेवंत आमकां मरयेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भगेवंत कुर्साच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा ह्या भलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या जेराल्ड आयझक लोबो आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळी आनी मन्याऱ्या बराबर तुज्या पुतां तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसर तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसारांक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून साश्णीक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय.
त्यास जेसू वरवीं त्यास जेसू सांगाता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्राव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशे आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दीव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटा विघ्नांतावन आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बागणे आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाठाय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकां तूं पळय नाका पूण आमच्या समेस्तांच्या बावटाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती समाधान दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. जिवन क्रिस्ताचें समाधान सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. मोगासो आनी संतोषाचो गुर्तसा एकामेकाक शांती दिव्या. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काढलेले आमची कातुरकर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काढलेले आमची कातुरकर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. मोगचनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी बरे समार्यागार जावच्याक आमकां प्रेरण दिवचो आमच्या काळजांत येता. ताका सेवतली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे भितर येवंचे म्हाका आफोवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. जेजू आमच्या काळजांत जेमच्याक राखून आसा. काळजांत जेजू शेवची आमची एकच आशा. मागीर आमी सर्व आयच्या दिसा सर्गी वाटेन व्हरतू सोम्या आमची दिशा. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. मोगान आमच्या भरून सोंपल्या काळजांत येताय. आत्मीक खाण दिवन दैवीक जिवान आमकां भरताय. पेल्याचो मोग करूं उलो दिताय. मोगा जिवीक जियोताची नंदन करताय. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. त्या जीवनात तुवें उलो मोडलोय. आमकां सामी मोडून जियेवंक आदेश दिलोय. कुसा मरणा पर्यंत कालतो रावलोय. मनशा कुळाक सर्गारास फावो केलोय. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा. तुम्ही दिवच्या पैना खाणाक दादोस जाता. सर्गी वाटेन संपोवंक तुजो आदार मागता. आमचे संगी रावून वाडकर सदा. ओगून तुका फावो कर सदा सर्वदा. स्वागत स्वागत जेजू राया सर्गी राया. वंदन वंदन क्रिस्ता राया सर्वंदारा.
प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सारूंक कळतना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपसतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवानपणाक तुज्या संगत आमकां फावय म्हूण आमी तुज्या लागीं खालतेकायेन मागता, जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. मोगाळ भाव भयणीनो, भगवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या ह्या फिरगज कुटुंबांत आज व्हरतो संभ्रम. आमचे फिरगजीचें फेस्त देवान वर्ती बेसांवां आमचेर फिरगज कुटुंबाचेर घाल्यांत. त्या पासत आज आमी देवाक अर्घां दिवंक फावो. भगवंत कुर्सा मरिफात फिरगज कुटुंबाचेर वतल्ल्या सर बेसांवां खातीर देवाक हांव अर्घां दितां. आज तुमच्या फेस्ताचें व्हडलें फिरगजेचें व्हडलें फेस्त. आमी सगळ्यांनी बाबा भाव भयणी बरी जियेजय म्हणलें एक उत्तम प्रसंग आमी आज आयकलो. निजाकी पळोवंक गेल्यार आमी सगळ्यांनी भाव भयणी बरी जियेल्यार हा बागी कितलें भावां बरी एकवटान जियोवचें म्हणलें तें एक कंथार आयकतना बारी बरें जाता. आयकतना मात्र न्ही, जियेल्यार आनीक बरें जाता. असलें एक ध्येय दवरून आयचें फेस्त तुमी संभ्रमलां. तुमकां समेस्तांक हांव फेस्ताचे उल्हास पाठयतां. हांगासर हजर आसल्या सर्व याजकांच्या नांवी आनी आमच्या वाराड्याच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसुनेयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मोगाळ पात्रोन आमच्या नमन नमन तुका. कश्टान वरांत आमच्या परवशा अर्घा अर्घा तुका. हसून गायता तुजी स्तुती, कुर्साच्या सैताची कीर्ती. आमच्या स्मरणातले बापाचे, पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव.